आज सकाळीं पास्का बेस्ता संदर्भी मिसाक हांव गेल्लों. मिसाच्या सुरवेर ह्या जगबापान लोकांचेर आगमेंत शेणयलें आनी आगमेंत आंगार पडलें, भांगार पडलें, थोडें आगमेंत धर्नीरय पडलें. आमच्या इगर्जेचे टायल्स येयले दोशा टायपाचे. म्हाका तें धर्नीर पडिल्लें आगमेंत स्पश्ट दिसतालें. थोडे जाण मिसाक थोडे उपरांत आयिल्ले 2 मिनटां 5 मिनटां. तांणी थोड्यांनी वाणें भायर दवरलें, थोड्यांनी मोचे घालून हंच भितर आयले आनी येताना हें आगमेंत गुड्डावन गेलें. आतां तांची चूक ना, तांकां बाब गुथूनांतलें आसतालें आगमेंत पडलां म्हणून. आतां आगमेंत गुड्डायिल्ली चूक गी ती म्हजी विशय न्ही. एक विशय सुरू करच्या पयलीं आमची मोत इल्ली चुरूक जावं दी म्हणून हें घडीत हांवें सांगलें, जें आज फ्रेश घडयलें. काल रातीं आगमेंत बेजार केलां. विशय आचरणाची. हो उलो आमच्या युवा जाणांक. आमकां शिकप आसा, आधुनीक माध्यम आसात. आमी ह्या खऱ्या इजमांत क्रिस्ताच्या मरणाचो आनी ताच्या मिसावाचो नियाळ केलो आनी आमकां हें सादारण अर्थ जाता. पूण आज काणी आखेर जाता आनी नियाळ नॅक्स्ट खऱ्या इजमांत. न्ही जाय की युवा जाणांक उलो आज हें मुखारसून वचाचें. क्रिस्त क्रुसार मेलो, थंय काणी आखेर जावं ना. आतां क्रिस्ताच्या शिसांनी दुसऱ्या दिसाच क्रिस्ताची शुभ वार्ता बरी खबर परगट केली गी म्हणलें सवाल आमकां उदेचें. पवित्र आत्म्यान तें बरलें, मागीर ताणें शुभ वार्ता प्रसार केली हें आमी आयकलां. तशें जेजू खुद्द देव म्हणटा आमी. जर देवाक ताणें सोडूं ना तर ह्या पवित्र आत्म्यान बरयल्ल्या शिसांक सोडटीत कितें. आनी दुसऱ्या दिसा जर हे शुभ वार्ता म्हण प्रसार करूंक गेल्ले जाल्यार हांकां खंयच्या कास्ताचें मरण मेळटा आसलें. ते भियेन बसले, लिपोवन बसले. तांणी वेळ काण गेलो आनी तांणी समजून घेतलें की क्रिस्ताचें मिसांव खंयचें. तो संवसारांत राय जावंक आयिल्लो न्ही, ताचें मिसांव आशिल्लें मनशापणाचें. ताणें धर्म शुद्ध केलो. ताणें मनशांक मेल्या उपरांत साल्वासांव दिवंक, मेल्या उपरांत सुटका दिवंक तो आयिल्लो न्ही म्हूण शिसांक कळ्ळें. जिवेंत आसतना ती सुटका मेळाचें आनी हेंच क्रिस्त आशिल्लो. आनी शीस भायर आयले, तांणी शुभ वार्ता बरी खबर क्रिस्तान उलयल्ल्या परीन ते उलयले, क्रिस्तान जियेल्ल्या परीन जिवोवचे प्रयत्न तांणी केले, प्रामाणीक प्रयत्न. आनी ताजो फळ जावन ते कश्टाल्यात, मारतीर मेल्यात, पूण मिसांव तांणी मुंदारसून व्हेलें. खंयचोय धर्म आराम करचो योजन ना. क्रिस्ताक नातिल्लें या ताज्या शिसांक नातिल्लें तें स्पश्ट आमकां दिसता. देखून आयच्या युवा जाणांनी हांवें तांचो उलो दिलो, आधुनिकता आसा, शिकप आसा. आमी इतिहास वाची जाय, चर्च हिस्ट्री वाची जाय. आनी हें वाचिल्ल्यान आमचो भावार्थ धंदळना, बागार तो सडीत जाता, बळादीक जाता. साबार काळा नंतर, साबार वर्सां नंतर क्रिस्तांव धर्म अधिकृत तरान जारी जाता. शीस शुभ वार्ता प्रसार करूंक वताना ते कुरीस व्हरून वचूनात, ते तांणी कोंत घालूं ना. तांचे विशय आशिल्ली बरी खबर, क्रिस्ताची बरी खबर परगट करची. आनी तांचे उपरांत साबार वर्सां उपरांत क्रिस्तांव धर्म आराम जाता आनी संवसारार वेगान विस्तारता, वेगान. हाका कारण आसात आनी कारणां आमी इतिहासान समजून घेवंक जाय. कित्याक तीं थोड्याच घडयांनी विवरण करचें पडटलें न्ही. आनी हाचे प्रयत्न हाच्या आदीं हांवें केल्ले आसा. जाणारांक शिकोवण दिवच्या परीं पळयल्लें आसा. आनी जायत्या जाणांनी हें आयकलां आनी खुद्द आमी करयेत. कित्याक म्हळ्यार जायते जाण आयज सोशल मिडियाचेर, पूण आमकां सोदना करूंक एकलीत आसा, जे फोटी जायत्यो आसात. आनी हाची सोदना करून या जायते जाण येजाक बिलकूल तयार आसात. जर आमी तांकां सवालां विचारता, आमकां न्ही समजोणी जाय, पूण आमचें पोकळपण आसूं नजो, कितें आयकून आमचो भावार्थ धंदळूं नजो. पूण जायते येजाक असली बरी शिकोवण तांकां जाणवाय आसल्या प्रमाणें ते दितात. आनी हें युवा जाणांनी करूंक जाय आशिल्ली भोव गरजेची गजाल. ह्या संवसारांत इतलीं झुजां, इतले अन्याय, अनीत, अधर्म जाता जाल्यार आमी
क्रिस्ताक खरेपणी अजुनूय घेवं ना म्हणली स्पश्टता जाता. क्रिस्तांव धर्म आराम जाल्ल्या उपरांतय तातूंत वांटे फांटे जाल्यात. कॅथोलीक आहलो, ऑर्थोडॉक्स, ताज्या उपरांत प्रोटेस्टंट हें कित्याक जालें? हीं सवालां आमच्या युवा जाणांक उदेचे. आज आमी आमच्या प्रोटेस्टंट भावां वांगडा आनी बरा इतल्या पुरबाय आसा. आमी एकाच क्रिस्ताक पाती येता. ताच्या मरणा नंतर ताच्या नांवान हो धर्म आराम जाल्लो. हांव एक क्रिस्तांव जावन ह्या धर्मांत म्हाकाय अभिमान आसा. म्हाका क्रिस्ताची बरी खरी वळख मेळ्ळ्या. पूण हें कित्याक वांटे फांटे जाल्यात? आनी आयच्या दिसा बसून आमी चिंतल्यार कितले पंगड आसात, कितले राशी राशींनी. आनी आमच्या कातोलिकांती उरले पंगड आनी सोडया गजल. आजकाल आमच्या कातोलिकांती थंय घरांनी मेळचें आनी कालें शिकोवन आनी कितें कॅथोलीकच. आनी ते कॅथोलीक म्हणून भायर दाखोवच्या खातीर व्हडली एक मरयेची माज दवरतात. म्हळ्यार कुरीस दवरल्यार पावना, कुरीस सक्कडे पंगडाची दवरतात न्हय. सो मरयेची दवरल्यार हांगा बायलांक नक्की जाता की आमी कॅथोलीक म्हणून, कित्याक कॅथोलीक मरयेक मानतात, आमी मरयेचें स्वर्गारोहण केलां, सो इत्यादी. युवा जाणांनी आमकां ज्ञान आसा, पावट आसा, हें आमी सोदना करीचें. आमच्या मालगाड्यांक अवकाश नातुल्लो, शिकप नातिल्लें, कितें शिकयलां तें शिकल्यात. तांच्या प्रमाणे तांणी बोवाळ सांबाळला या तांकां कालें शिकोवन मेळ्ळें ती म्हूण धरून आयल्या. पूण हांगा सवालां उदेचे, सवालां येयचे. खंयच्याय मतलबा खातीर न्ही, कोणाक हर्ट करच्या खातीर न्ही, कोणाक दुखोवच्या खातीर न्ही, पूण 7 जाणां जावचे हक्क आमकां एकल्यांक आसा. आतां क्रिस्ताचो प्रतिनिधी कोण? बाबसाहेब मात्रिगी, बिस्पू मात्रिगी, याजाक मात्रिगी ना. जर हांव आनी तूं क्रिस्ताचो शीस म्हणून आमकां मानता तर आमी ताचे प्रतिनिधी. देखून पयलीं आमकां 7 कळोवन आसूंक जाय. 7 खंयची शाती आमच्या थंय येवंक आसूंक जाय. फकत शिकप आसल्यार पावना. पुस्तकां बद्दल कांय तें समजना. आमचो भावार्थ, आमची जाणवाय, आमचे रिसर्च हें पुरा गरजेचें आसा. 100 जाण प्रयत्न करते जाल्यार त्या 100 जाणांक समजता म्हणलें जावंक जायना. पूण 10 जाणांक समजल्यार मस्त बरो जायती बदलावण समाजान घडोवंक साद आसा. हांव सत्य सांगचें जाल्यार क्रिस्ताक जायत्या संगतींत पुरपुरतलो. म्हजेर कश्ट येताना, समस्या येताना, तेदस्पर जाताना पुरपुरतलो. पूण हीं सोदनां जेन्ना हांवें आराम केलीं, हीं सोदनां एकच फावटी जाल्लीं न्ही, साबार काळतोन जाते आसात, सोकास जाते आसात. देखून म्हज्या थंय बदलावणी सोकासच जात्या. हांव पातकी जावनूच तें उलयता आसा. जेन्ना म्हाका हीं प्रसतां कळ्ळीं, त्या नंतर हांवें क्रिस्ताक पुरपुरचें रावयलां. कित्याक एक खरो मनीस जावन, मनशापण घेवन, ताणें सोंसिल्ले कश्ट, ताणें फूड केल्ले समस्या, ताचें मिसांव, ताचे मनशापणाचो संदेश उलयल्लो मात न्ही, तो जियेल्लो तितलें सुलाभ नासलें. सगळ्यांनी ताची पार्त सोडताना ह्या संवसारांत एक मनीस जावन ताणें सोंसिल्ले ते कश्ट. हें नियाळ्ळ्यार म्हजे कश्ट, समस्या ताच्या मुखार म्हाका तितले व्हडले कश्ट, समस्या जावनात. थोडे काय म्हणटात, जायत्या लोकांक थाणी भोगच्या आतां ह्या झुजाच्या टायमार जावन दी, या हेरवाडा, या आमच्या गांवांत जायत्या जाणांनी या सरकारी अधिकाऱ्यांच्या अंडर जावन दी, या धार्मीक अधिकाऱ्यांच्या सकल जावन दी, ह्या सामाजीक संगतींनी कितलेगी लोक कितल्यागी कश्टांनी आसात, कितल्यागी कश्टांनी. आनी ह्या संदर्भार हीं सतां आमकां कळ्ळीं जाल्यार आमकां क्रिस्ताच्या जिवितांतल्यान मरणांतल्यान शिकोवंक जायतें आसा. आनी आमचे समस्ये आमकां एक मिसांव जावन घेवंक साद आसा. देखून हो उलो युवा जाणांक कित्याक म्हळ्यार मागणें आमी मस्त म्हणटा. ह्या रोसाच्या कार्यांत 12 जाल्यार 10 देडयांचे वापर, 12 न्ही 12 पोस्ताल, 10 देडयांचे वापर. हांवें हाजे पयलीं सांगिल्लें तें फोटोग्राफार शंकराक बायट येता म्हणून कुशालायक. म्हळ्यार आमची यात्रीक मागणी जाल्यात. सकाळीं सांजेची मागणी हांवें 10 वर्सां पयलीं एक व्हिडियो पयलो मनीस आनी मनशापण तातूंत घाल. काल एक चली एका मॅसेजीन म्हाका म्हणटा, रोशन तुज्या त्या व्हिडियोंतल्यान म्हज्या जिवितांत जायतें बदलावण जाल्या हें हांवें घेतल्या म्हणून. बरी खुशेची गजाल. आनी तो व्हिडियो जायते रिती प्ले जाल्लो आसा. पयलो मनीस आनी मनशापण, उपरांत देवान देवासपण. असो हे निरंतर प्रयत्न समाज बदलूंच्या खातीर न्ही, निरंतर प्रयत्न पयलीं हांवें बदलूंच्या खातीर. आनी हांव खुशेन सांगता की सगळी बदलूंक शकूना जाल्यार जायते बदलावण जाल्या आनी लोकांनी देखलां. थोडे कांय म्हणजे बातकाजून उस्तून आसता आसून ती तांकां काम तितल्यांत. पूण बदलावण जाल्ली गरजेची.
मुखल्या दिसांनी वाचून उरल्यार आनी जायती बदलावण जातली. ताच्या पयलीं लगाट काडटी जाल्यार गतूना पत्की म्हणून प्रूव करची जाल्यार जाता तितल्यो लगाट काडटीत असो. आतां एक मागणें, एक मीस, एक रेतीर, एक पूण शेताची बेट, एक नवें जर म्हजें तें कुसकुटायची बदलावण हाडूंक शकना जाल्यार एक सगळें खरेंच म्हूण हांव संडे क्रिश्चन जावन उरतां, आचरण असो क्रिस्तांव जावन उरतां, न्हय हांव क्रिस्त असो खरो पाटलावदार जाता. क्रिस्त असो खरो पाटलावदार जायचे जाल्यार ह्या धर्मांत हर एक आचरणां करता. ह्या खरेंच म्हाका भोव अपूर्ब असो अर्थ आसा. ह्या पास्कांक एक अपूर्ब असो अर्थ आसा. तुका म्हळें तें आगमेंत सकयल पडून गुड्डोवन गेलें जाल्यार म्हाका कांय भोगूं ना, दूखय पावूं ना. हांवें तें आचरण म्हणून घेतलें तितलेंच. हांवें म्हजें कारय बेजार करूं ना नवें कार हाडटाना. अमकें जाल्यार म्हणचें हें रुली पाळा, रस्त्याचे रुली पयलें पाळा, बेजार करचें तें तांच्या एक चिंतपा बरें. म्हाका भोगूं ना बेजार करीचें म्हणून. आनी पळयत साबेन कांय ती नियम ना की तुजें नवें कार बेजारूच करीचें म्हणून अशें हांव चिंत्तां. अशें चिंतूनच हांवें म्हजें कार बेजार करूं ना. हाच्या पयलें हें म्हणजे तिसरें कार. हाच्या पयलीं 2 कार जालीं, तीं एक्सिडेंट जाल्यात. तर म्हाका मार जाल्लोय आसा. आनी हें नवें कार आतां आसचें, नवें न्ही परनेंत तें 10 वर्सां जालीं. तें कारय एक्सिडेंट जालां. एक 2 वर्सां पयलीं न्यू इयरा दीस तें एक्सिडेंट जाताना एका सायडीन पिटो जाल्लो. जो फोटो अजुनूय सोशल मिडियाचेर आसा. म्हाका कांय जावना. आतां हांवें हें कित्याक सांगलें म्हळ्यार बेजार करनासतनाय म्हाका कांय जावना. तशें म्हळ्यार फाल्यां म्हज्या कारार एक्सिडेंट जावन हांव मेल्यार इतलोच तो एक क्लिप्प काडून घालतात गी म्हणाले हो पितीसपण उलयतलो म्हणून. हो म्हजो भावार्थ. म्हजो भावार्थ कित्याक म्हळ्यार तें बेजार केल्ल्या निमती हांव वाचून उरलां म्हणून म्हाका दाखोवंक नाका. या बेजार करूं ना देखून हांव वाचून उरलां म्हणून म्हाका दाखोवंक नाका. हें घडीत म्हणून हांव घेतां. जर देवाची कृपा आसा, जर देवाचें बेसांव आसा तर बेजार केल्यारय मेळटा, बेजार करनासल्यारय म्हाका मेळटा. देखून खंयचींय आचरणां जावं दी, खंयचीय कार बेजार केल्यार ती सूख न्ही, बरीच गजाल. पूण बेजार कर न्हय, तूं ट्रॅफीक रुल्स पाळिनाय जाल्यार तूं दुसऱ्यांक उपाद दिताय. एक्सिडेंट जावचे दुसऱ्यांनी मरचें मात्र न्ही, दुसऱ्यांक उपाद दिताय. जावं पळय पार्किंगाचे विशयी जावं दी, दुसरी कशी ती प्रेज द लॉर्ड म्हणून कारार घाल्यार पावना. एक्चुली कलिंगी नियमा प्रमाणे धार्मीक संगती कारार घालूंक नात अशें कलिंगी हांवें वाचिल्लें आसा, तें गुर्तूना. पूण प्रेज द लॉर्ड म्हणून गेल्ले कुडले तूं पवित्र जायनाय, कारार वेचें तुजें पळोवन पवित्र जायना. तुवें नियमां पाळूंक आसात. आनी जिविताची गजाल इतलीच, धर्माची गजाल इतलीच. जर बदलावण ना आचरणांत तर सगळी वेस्ट. देखून युवा जाणांक उलो हो विडियो लंब जालो. आयकाचें म्हणून आसा कडांनी 1-2 जाणांनी आयकून कांय इल्लो परिणाम पडल्यार पुरो, कित्याक हांवें प्रिपेर करून उलोवना. म्हाका भोगलें सकाळीं ते आगमेंताची विशय येताना हो विशय समाजा मुखार दवरया म्हणून. युवा जाणांक म्हजो एक मोगाचो उलो, तुमी चर्च हिस्ट्री वाचिचे, इतिहास समजाचे. 2000 वर्सांची लांब काणी आसा, इतिहास आसा, काणी न्ही. क्रिस्ताक धरून ते इतिहास ही आमी समजाचे. अन्य धर्मा विशयान आमी समजाचे. उरले धर्म कशे आयिल्ले, कित्याक आसात. उरल्या धर्माचे मात्र आमच्या धर्माक कांय बादाक करतना आमकां दुखता. पूण आमच्या धर्मान, ह्या क्रिस्तांव धर्मान हेर धर्माच्यांक बादाक केल्लेंच ना गी, हें सवाली आमी घालीचे. म्हज्या गांवांत तशें जावं ना जाल्यारय सगळो आतां आमचो धर्म सगळ्या संवसारांत आसा. आमच्या धर्मांतावन हेर धर्माच्यांक या आमच्याच धर्मा भितरल्यांक अन्याय अनित जावं ना गी. जालां जाल्यार बदलावण कशी जाल्या. सवालां येताना धर्म शुद्ध जाता. जायते फावटी जायते जण, आमी दाखल्याक सांगचें जाल्यार मार्टीन लुथर, एक नांव काडचें जाल्यार हांवें. आनी मार्टीन लुथर म्हळ्यार मस्तानांक लुसिफराचें नांव आयकल्लें बरें आयकूंक पुरो. मार्टीन लुथर एक ह्या जाग जावन आसुल्लो. तो आमच्या धर्मांतलो कथोलीक जावन आसुल्लो. ताणें सवालां घालीं. आज अ प्रोटेस्टंट भाव, जायते भाव आमचे कडेन मोगान आसात. सवालां घाल्यार शुद्धीकरण जाता, बरेंपण जाता. तीं सवालां मात्र वाजबी आसा जे स्वार्थान बरयल्लीं आसूं नजो. आनी सवालां घालीचे जाल्यार आमकां इतिहास कळाचे, समजणी मेळाचे.
आनी सवालां गेल्ल्यान समजून मेळटा. एकाद वेळा म्हजीं सवालां सुखी आसात ती बरी गजाल आमकां समजता. ना हें चिंतापूत म्हजें सूख आसलें, हांवें हाज्या की बऱ्या रितीन चिंतयेत म्हूण. आतां म्हज्या धर्मा विशयांत म्हाका हात्तानी क्लासींत आसतना आसली जाणवाय ती वेगळी. हात्तानी क्लास सोडया 10 वर्सां आदीं आसली जाणवायच वेगळी आनी आतां आसची जाणवायच वेगळी. कित्याक म्हळ्यार ही प्रयत्न केल्यात, सवालां घाल्यांत, चर्चा जाल्ल्या. तशें म्हूण न्हू पुरो हांवें सांगिल्लें सोमा, पुरो हांवें सांगलें सारकें, तशें कांय ना. जर कोणी एकलो ह्या जाग टीव्ही कार्यक्रम चलयता थंय सवालां घालप म्हणून हांवें घाल्यांत. माती कशी सरगावयची म्हूण सवालां घालां, म्हळ्यार कुडी सरगावप, जायतीं सवालां घाल्यांत. तांचे समजणे प्रमाणें तांणी जापी दिल्यात, म्हाका थोडें समजलां. समजनातल्या परत्या फाटीं सवालां घाल्यांत, थोड्याक जापी येवनात. पूण हें निरंतर जावन आसा जें आमच्या जिवितांत, त्या वेळा खरी बदलावण जावंक साद आसा. आनी हो उलो फकत युवा जाणांक. आमकां जायतो अवकाश आसा. आतां आमच्यान जायतीं संघटना आसात युवा जाणांनी प्रत्येक तरान आमच्या वांगड उरपी दिसून जाल्यार ICYM. आतां ह्या ICYMचें प्रॉडक्ट भायर येता पळय, प्रॉडक्ट भायर आयिल्ल्या उपरांत तांणी MC जावचें न्ही, कार्यनिर्वाहक जावचें न्ही. जायते जण भायर येवन कार्यनिर्वाह करतात, बरें तालें तांदा घेता, पयशे करतात, बरी गजाल, तें आसूं दी. पूण अशें जाल्यार संगतींनी आमी आमची जणवाय वापरची. आमी संडे क्रिश्चन जावन, बांकून करचे क्रिस्तांव जावन, आचरणाचे क्रिस्तांव जावन उरूंक नजो. एक कार्य आतां एप्रील मे कार्य आसात. आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत हीं कार्य जातात. जर आमच्या वाड्यांत, आमच्या गांवांत अक्रिस्तांव कुटुंबां आसात म्हूण चिंतया, खंयचीं जावं दी तीं. अक्रिस्तांव म्हळ्यार खंयचीं एक न्ही, सुमार आसात, विंगड जाती धर्म आसात. तांच्या घरांत हीं कार्य जातात. फराक काळाचे जर आमच्या घरांत हीं कार्य जाताना फराक काळाचें समाजीक हें क्रिस्तांवांच्या कुटुंबांतलें कार्य, क्रिस्ती स्पिरितांतलें कार्य. जर तांकां आनी आमकां कितेंच फराक ना जाल्यार आमी जियेल्लो धर्म आचरणाचो धर्म जाता. फराक आसल्यार मात्र एका धर्मांतल्यान आनी धर्माक फराक आसल्यार मात्र त्या धर्मांत एक भर्म आसा. खंयचोय धर्म, हांव खंयच्याय उरल्या धर्मांक सकयल घालून आमचो धर्म वयर म्हणून उलोवचें न्ही. खंयचोय धर्म आसूं दी, खंयच्याय धर्माचे मनीस आसूं दी, धर्माक भर्म येवचें थंयसर आशिल्ल्या मनशां वरवीं. कित्याक म्हळ्यार मनीस त्या धर्मान जियेता देखून ताजे थंय कितलें मनशापण आसा ताजे वयर त्या धर्माक भर्म येता. आचरणां सकट धर्मांत आसात आनी आचरणांत दाखयल्ल्या फुडल्या कांय आमकां त्या धर्माक, म्हज्या धर्माक जावं दी हेर धर्माच्यान कांय व्हडलो अभिमान येना, म्हाका तरी बिलकूल येना. पूण त्या धर्मांत आशिल्ले व्यक्ती तांचें मनशापण दाखयतना म्हाका तांचेर अभिमान येता. आनी तसले व्यक्ती आशिल्ल्यान हर एका धर्मांत आसात तसले व्यक्ती, तांचेतून आमकां शिकोवंक मोन येता. हांव हालीं म्हज्या क्रिस्तांव धर्मांतल्या मनशान जावन मात शिकलो न्ही, म्हाका जायत्या हेर धर्मांच्या व्यक्तींची लागशिल्ल्यान सळावळ आसा आनी जायते संगती तांचे कडेन डिस्कस करता, तांचे जावन शिकता. आनी युवा जाणांनी हें काम तांच्या जिवितांत करूंक आसा. जायते समस्ये कश्ट आमच्या जिवितांत येतात, म्हज्या जिवितांत आयल्यात आनी ते फूड करूंक असलें एक निरंतर प्रयत्न एका सायडीन आमचें आसल्यार आमकां सुलाभ जाता, जापी आमकां मेळटात. देखून इस्टरा दिसा आमचें इस्टर फकत आचरणाचें जावन आसचें नाका. हातूंत हांव एक बदलावण आमच्या थंय येवं दी, सवालां येवं दीत, सत आमी सोदया आनी सत आमकां सुटका दितलें. सगळ्यांक पास्कां बेस्ताचे उल्हास.